खूब आनंद जाता की हे 2 वर्सां पयलीं बंद पडिल्ले आधार सेंटर आज ओपन जाता आनी हे आधार सेंटर ओपन जावपाक आमकां ऑनरेबल मिनिस्टर फॉर एग्रीकल्चर हांचो हेल्प जालो. तशेंच आमचो डायरेक्टर ऑफ प्लॅनिंग एंड स्टॅटिस्टिक्स सक्सेना हेंचोय सुद्दां आमी जेन्ना फोन मारलो तांकां की आमकां हांगा खूब गरज आसा आनी सराच्या ऑफिसांतल्यान आमी फॉलोअप केले की आमकां लोकांक सकाळीं 5 लोक बँके भायर उबे रावताले आनी बँकेर उबे रावन सुद्दां थोड्याच लोकांक ते आधार कार्ड न्यू आधार कार्ड करेक्शन हे इतच करपाक थोड्या लोकांक मेळटाले. पूण ते समजून आमी हे प्रायोरिटीचेर घेतले. आमी फॉलोअप केले टू मिनिस्टर ऑफिस विजय सक्सेना डायरेक्टर अमोल आमी बसून सगळे आमी ते फोन करून फॉलोअप करताले. टेक्निकल लॅपटॉप सुद्दां आमकां चेंज आमी केलो. सो खूब डिफिकल्टीज आशिल्ली तरी पूण आमी लोकांचे जे मागणी आशिल्ली फोंड्याचे मतदारसंघाच्या लोकांची मागणी आनी ती आधार कार्ड आतां सगळ्या हेका आधार कार्ड लागता डॉक्युमेंट जे कसलेच हेका बँक आसूं हेका जॉबाक आसूं सो कसलेच सगळ्या हेका आमकां आधार कार्ड लागता. सो हे खरें आमकां कसो आमी फॉलोअप करून आमी केलो आनी लोकांक खूब हेल्प जातलो आनी हे आधार कार्ड सेंटर परत परमनंटली आमी हांगा ओपन जाले आनी आज आमचे ऑनरेबल मिनिस्टर आज डिक्लेअर करतले आनी हे एवरी डे आसतले सकाळी 9 to 2 आनी शेनवारा 9 to 5 आनी अमोल जो आसा गवळेकर तेणेच तो खूब परिश्रम घेतला. तो हांगा इंचार्ज आसतलो आनी जशें आमकां GPS कॉर्डिनेट्स केन्ना पावस पडटा तेन्ना मातशें हांगा कनेक्टिविटी मेळपाना